सो हॅलो गायज, गुड मॉर्निंग. सगळीं कशी आहाय? कित कोताली? बरें आहाय ना तुमी? ओके, आमी बीन बरें आहाय. आनी होप तुमगे रेसिपी लायक जाताय म्हूण. आनी जायतीं जाणां कमेंट्सूय म्हाका बरें दिलें, म्हाका बरें स्वता तुमी कमेंट्स दिताय तेचो. आनी ओके, आनी अशें करून म्हाका बरें मुखार वचोन मातशें हॅल्प कोराय. आनी आयज न्हू तुमकां हांव मुगे ब्रेकफास्टा रेसिपी दाखयतां. हांव न्हू काय हें करता, हे बॉयल्ड रायस केले, ते फुगो घायले, ओवर नायट सोक करून दवरले. ओके, आनी हेचो अनाल आनी सॉल्ट आनी शुगर आनी एग. ओके, हांव न्हू हें करता, ग्रायंड करता, ग्रायंडरा घातालें. आनी हांव तुमकां दाखयतां आयची रेसिपी न्हू म्हगेली सोडल्यो तांदळाची. ओके, तुमकां दाखयता. चोय, हांव रायस हांयें आनी तितून घायलें आनी उदक घायलां आनी हांव हें ग्रायंड कोत्ता आनी दाखयत तुमकां. ओके, चोय, हांयें चोय हें रायस ग्रायंड केलें आनी अशें करून हितूंतल्यान दवरलां थिकनस. आनी चोय सोय घाता, ती मातशें मारलें, एक्चुली मारूं नाका म्हळ्यार हांव मारता. हितून घाता आनी एक तांती घाता, सॉल्ट घाता आनी शुगर घातलें. ओके, चोय सॉल्ट घाता. ओके, चोय वन एक अशें करून आनी मिक्स कोत्ता आनी शुगर घाता. चोय, अशें करून मिक्स करपाचें आनी फ्रायींग पॅन दवरता गॅसीचेर, गरम कोत्ता आनी एक घाता दाखयता. थोडेशी ऑयल घाता, चोय हांव थोडीशी ऑयल घाता, खायले पयली बरी गरम केल्ले. ओके, आनी न्हू अशें करून घाता आनी न्हू हांव अशें करून कवर कोता. ओके, अशें करून कवर करून दोन कूक कोता, मागीर चोयतोलें. चोय, हांव अशें करून हांवें वयल्यान कवर करून स्टिमीचे केलें तें. चोय, हांव अशें करून केल्या आतां आनी एक घायल्या सेकेंड वन आनी उल तितलें कोतो हांव. चोय, हां आतां आमगे जाल्यो ह्यो सोडोवल्यो. हांव सोडोवली म्हणटा, तुमी कितें म्हणटाय ती म्हाका सांगल्या जालें आं कमेंटा कोयलोड्यो कितें म्हणटाय खंय न्हू. आनी हांव नको हेचो अशें करून हांवें केलें वो आतां आमगेलो ब्रेकफास्ट. आनी तुम न्हू अशें करून ट्राय कोराय आनी चोयाय आनी न्हू म्हाका कमेंटा सांगाय. ओके, आनी आमी आतां चा पिवपायता ही चोय आमगे चाव. आयज आनी हो ब्रेकफास्ट आमगेलो सिंपल धाकलो असो. ओके, आनी टील देन बाय, टेक केअर. आनी मुगे चॅनला सबस्क्रायब कोराय, शॅर कोराय. ओके, बाय.